संतोषाच्या वडू मोळ्यान सोम्या तुझ्या नावान जमल्या भावाणी भयणी सर्व एकवटान भक्तीन बलिदान भेटूंक आयल्या महिमा तुका बापा महिमा तुका क्रिस्त्राया महिमा तुका क्रिस्ता महिमा त्रिएक देवा महिमा तुका बापा महिमा तुका क्रिस्ता महिमा तुका पराक्लिता महिमा त्रिएक देवा. मोगाच्या भावानो बहिणीन आणि मोगाळ भुरग्यानो भोव अर्थ बरीत आणि मिस्तेर बरीत परब जावन आसा आयची दाबाजीक परब भोव पवित्रित्वेची. ह्या परबेक तुमकां सर्वांकी हा परबायचो स्वागत मागोन देवाचो उपकार हटोवन पवित्र इंद्राच्या नावी मिसाचे बलिदान माया मोगान एक कुटुंब जावन आतां आमी आराम करुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त दय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो दावाची परब परम पवित्रित्वेची. बाप पूत आणि पवित्र आत्मो एक जाण एक देव आणि ओ मिस्तेर बरीत आटापल्लो मोगाचो गुट जावन आसा देवाचो परण्यासोल्यांत ताणें आमकां दिल्लो जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयत आसतना आमकां पळोवंक मेळटा तेच बापान आमकां ताच्यात सुरपान आनी सरक्यान रचता आसतना सांगलें जावन आसा ही जावन आसा आमची मोगाची. आनी असलो मोग ही परम पवित्रित्व आमकां दिता आसतना पवित्र इंद्राचो मिस्तेर आमी आमच्या जिवनांत जियेत आसतना आमचे थंय जायतें बरेंपण घडटा आनी सत उगडापें जाता की देवान आमकां सण सोडूना आपल्या पुता द्वारे आमचे सोडवण करूंक उपरांत पवित्र आत्म्या द्वारे आमकां पवित्र करूंक तो राखून आसलो आनी तें ताचें वर्तें काम ताणें आपूण त्या संवसारांत करून जालां. आनी आज ह्या परबे दिसा आमी परत्या मोगान एक जावया. आमचो एकवट आमी प्रसारुया. आमी क्रिस्ती भावंडा एकामेकाच्या मोगान जियेत आसतना आमचें थंय आसलें उणेपण काडून उडय आनी आमिसाच्या बलिदानांत वर्त्या रितीर पात्र घेवंक आमकां पाव कर म्हूण आमी मागता आसतना आमची सतेच संवां आज देवा मुखार आमी दवरया. तेच पवित्र इंद्राचे एक जण आमकां जाय जाल्यार वर्त्या बेसांवांनी बरोवन दी आनी सांगता आतां आमी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरोन सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट हातून आनी बरें जाणून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच हांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदता देव आमची काकोत करून आमचे पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर Krista काकूत कर Krista काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. महिमा देवा
महिमा देवाक, महिमा देवाक, उंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या खंडेचे वेतान आम्ही भाग्यवच्या तुवें तुझ्या सस्ने शब्दाक आणि पवित्र करणाऱ्या आत्म्या संवसारान धाडून तुजो विचित्रकूट मनशा उगडप केलोय. करप बाबाड तुवें आमकां उसारोंक दिलाय. देखो सस्ने तितव्योचो प्रताप आमी गायता आनी ताचे सक्तीच्या परसडेत करण्यानी तेचे एकपण वळखून तुमकां तेकाय जाणांक ती एका देवाक कलतेपणे आमी प्रणिपात करता. सगळ्या कळसांत तुमची महिमा वाकणता आणि आमचे भजन तुमकां मानो म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो करो दे. तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान परमायिल्ले प्रमाणे मोइजे पात्राच्यो 2 फळयो हातीं घेवन सिनाय पर्वताचेर सोडलो. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान सकला देवन ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पर म्हणलें नांव परगटलें. सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर, सर्वेस्पर, दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. मोइजे तक्षण धरणीक सरपटलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, हांव तुका मानवालां जाल्यार दया करून आमचे सांगाता ये. वय, हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो सुखी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजे दायजी करून स्विकार कर. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. मान आणि महिमा तुका ससनाच्या ससना. मान आणि महिमा तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू आमच्या पूर्वजांच्या देवा, मान आणि वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुझे महिमेवून पवित्र
नाव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना सदैव तू तुझ्या महिमेच्या मंदिरान मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तू तुझ्या राजाच्या सिंहासनाचेर मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा. संपूर्ण कांय जोडूंक वावुरा, म्हज्या उल्याक पाळो दिया, एक मनाचे जाया, समाधान सोदा, तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेकाक नमान करा. सोमेस्त भक्त तुमकां नामान धाडटात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. आनंद बापाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसतलो आणि जो आसतलो त्या देवाक. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजून निकोदेमाक असे म्हळे, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताका सत्मंतल्या कोणासोत्तू नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिपात संवसाराची सडवण जावच्याक. पुताक सत्मंतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. देवाचे उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाची आणि अपुर्बायेची पवित्र इंद्राची परब आचार सोंक आयतीन जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, हे पवित्र इंद्राचें पेस्त आमकां समेस्तांक एक आपोवणें दिता
आमचे थंय आसच्या त्रिएक देवाचो अनुभव करूंक आमकां दिल्लें हें आपोवणें. तरी पवित्र इंद्राद कितें जावन आसा? पयल्यान पयलें पवित्र इंद्राद जावन आसा एक व्हड मिस्तेर. तिंद्राचे देग जण एका निजा देवा थंय आसले. दैवीकपणो वांटून ते घेतात. हो एक मिस्तेर जावन आसा. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते प्रत्येक व्यक्ती तरी एक देवपणांत ते रुपीत जाल्यात आनी तेंच देवपण ते रुपीत करतात. तिंद्र दिसो हर एक जण एक देव जावन आसा, तरी ते तेग न्हय, एकच देव. एक निदर्शन हांवें तुमकां दिवचें जाल्यार सूर्यो अपुरबाय तरान प्रकाश बरे जावन पयसुल्यान परजळचो आमकां दिसता. पूण त्या सूर्याची किरणां आमचे वयर पडचें आमकां दिसना. पूण त्या किरणाच्या प्रभावान आमचे थंय घाम येता, आमकां दग जाता आनी तेन्ना आमकां कळीत जाता ह्या सूर्याच्या किरणाच्या प्रभावान आमकां घाम आयलो, ह्या दग जाली. कशें पयस जावन आसचो तो सूर्य, ताच्या किरणां आमकां दिसनातल्या बरें आमचे थंय प्रभाव करतात गे. तशेंच पवित्र थंय अशे तेग जण बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या जिवनांत जायतो प्रभाव ते घालतात. कित्याक हे पवित्राचे वर्तेपणो आमच्या थंय ते आसा करतात. आमच्या लौकीक जिणेंत आमच्या बुद्दोवनकायेक ह्या पवित्राचो मिस्तेर आमकां समजोंक कश्ट जावंक पुरो. पूण मनशा काळीज परकून सगचेत असले सत हें जावन आसा आनी त्या देखून काळीज मात्र ह्या पवित्राचो गुटो संपूर्ण तरान अनुभव करूंक शकता. आनी हें सत आमच्या जिवनांत आमी जिवन आसा. दुसरें पळयत जाल्यार पवित्र इंद्राद क्रिस्ती जिणेचें उगाम आनी केंद्र जावन आसा. क्रिस्ती जिणी पवित्र इंद्राद जावन आरंभ जाता. पवित्र स्थानांत आमी क्रिस्त थंय एक जाता आनी क्रिस्ता मुखांतर आमी बापा आनी पवित्र आत्म्याच्या संबंधाच्या एकवटांत भरता. आनी ह्या द्वारे आमच्या क्रिस्ती जिवनाचें उगम आनी केंद्र जावन आसा पवित्र इंद्राद. तिसऱ्यान आमी पळोवचें जाल्यार पवित्र इंद्राद मोगाचो, विश्वासाचो आनी शांतीचो संकेत जावन आसा. बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडच्या पयलें बापानच आमचो वर्तो मोग केलो. देवाचे गूण जावन आसात दयाळ आनी काकुळदार. मोगाचो आनी विश्वासाचो संकेत जावन आसलो तो देव आपल्या परजेक संपन्न सोडिनासतना तिच्या सोडवणे खातीर, आपल्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो म्हणटा समजू हांव सोवांजल. कित्याक आमची नीत करूंक न्हय, आमकां सोडवण दिवंक, आमकां राखोवंक, आमकां जाय जालें बरेपण दिवंक. आनी तो जावन आसा आमचो देव. आमचो देव अपुरबायचो देव, आमचो देव मोगाचो देव, आमचो देव दयाळाचो देव, आमचो देव काकुतीचो देव आमकां दिता तो वर्तें बोगसाणें. आनी त्या देखून आमचो पवित्राचो वर्त संकेत जावन आसा मोग, विश्वास आनी शांती. चवथ्यान आमी पळोवचें जाल्यार पवित्र इंद्राद आज क्रिस्तांव कुटुंबाक एक प्रेरण जावन आसा. कशें बाप आनी पूत सांगाता मेळोन पवित्र आत्म्याक हे संवसारी धाडटात गे, तेच प्रमाणे आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबांत आज एकवटाची गरज आमकां आसा. आनी हो एकवट कोणा मदें? सगळ्या कुटुंबा मदें, सेस समारा मदें एकामेका सांगात आमी जियेत आसतना आमची घराणी जावंक पाव जाय माया मोगाचें केंद्र. कशें पवित्र इंद्राद त्याच मोगांत एक जाल्ली गी, आमी त्याच मोगांत एकवटोंक सका जाय. एका कुटुंबांत आसचे आमचे वडिलां, भुरगीं बाळां सगळ्यांनी एक जावन विधेयपणान एकामेकाक मानून घेवंक जाय. आनी तेन्ना
पवित्र इंद्राचे वरती बेसावा आमच्या कुटुंबाने येताली मात्र नाही, पवित्र इंद्राच आमच्या कुटुंबाक शबितायेनं राखताली. तर आमच्या ख्रिस्ती कुटुंबाक त्याचं पवित्र तिंद्रा जावन आसा वर्ते प्रेरण. आमचे आवय बापूय वर्ते स्थान मान तांकां आमी दिता आसतना तेंचो आवय आपल्या भुरग्यां खातीर जायतो सॅक्रिफायस करतात. कशें बापान आपल्या एकल्याच पुताक सॅक्रिफायसाचो त्यागाचो संकेत जावन आमच्या सोडवणे पासून धाडलें गी, तशेंच आवय बापूय त्याच वर्त्या मोगान आपल्या भुरग्यांक वागयतात. आनी आपल्या भुरग्यांक सांगता ते जियेत आसतना भुरग्यांनी सयत आपल्या वडिलांक काल जावन जियोवचें. आनी तें जावन आसा पवित्र इंद्राचे वर्ते गुटू, आनी हो जावन आसा एक मिस्तेर. आनी तसलो मिस्तेर आमच्या जिवनांत आमी अनुभव करता आसतना देवा थंय आसले ते एक जण आमचे थंय यथेश्ट मापान कृपा देवयतले, मात्र न्ही आमकां बरें करतले. तर बाप जावन आसा रचणार, ह्या सगळ्या संवसाराचें रचन ताणें केल्लें जावन आसा. आनी पूत जावन आसा फादर इज द क्रिएटर, आनी पूत जावन आसा तो आमकां सोडवण दिवचो. इज द रिडीमर, इज वर्क इज रिडेम्पशन. आनी पवित्र आत्मो जावन आसा पवित्र करणार, सॅंक्टिफिकेशन. आनी हे तेगी जण आमकां रचले, पोसले आनी पवित्र करचे जावन आसात. तर पवित्र इंद्राची परब आम्हा सर्वांक जाय जाल्यार बरेंपण दिवं दी. आमच्या जिवनांत तसो एकवट सदांच प्रगट करूंक आमची कुटुंबां जावं दी देवाची वर्ती पवित्र मंदिरां. कशें पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत येवन सगळें पवित्र करच्याक बापान आनी पुतान धाडिल्लें गी, ताचें पवित्रपण आम्हा सर्वांच्या जिवितांत, आम्हा सर्वांच्या कुटुंबांत, आख्ख्या संवसारांत वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. सर आमी उबे रावया आनी आमचो बाबार्थ एका निजा देवा थंय उसारुया. सत्मंतान देवाक, सर्व पदवीधर बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीचेर रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र गर्भे संभावलो, ओंकार मरियेंतान जल्मलो, पांच प्रधान कसले ताका कुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका केपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्लो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्व पदवीधर देवाच्या उजव्या बसला, तेंतान जिवांनी मेल्ल्याची मनस करूंक येतालो. सत्मंतान पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सश्टाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, भोव मोगाळ देव आमकां सांबाळटा, आमकां राखता, ताच्या वर्त्या काकुतीन आमकां भरता. तसो देव सगळ्या आमची प्रार्थना तो आयकून घेता आनी आमच्या प्रार्थनांक जाय जाली जबाब तो दिता. म्हणल्यार वर्त्या भरवशान आमची मागणी देवा मुखार आतां आमी दवरुया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभा सोलोनवरच्या आमच्या बापा साहेबाचेर, आमच्या देशाच्या गवळ्याचेर, समेस्त गवळी बापांचेर, धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. तांचो मिसांव वावर पवित्र तिनादीच्या स्पिरितान भरलेलो तसलो कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक आनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या पर्जेक मोगान सोलोवंक तांकां बरें मोन दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगतीच्या सर्व पिडेस्त आनी प्रायस्त भाऊ भयणींक तूं सांबाळ. तांणी भोगचें एकसुरपण, कश्ट पयस करच्याक कुटुंबाच्या सान्यांची जतन आनी मोग तांकां सदांच लावासो कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जनांक आनी भुरग्यांक तुका समर्पित हांव. पवित्र तिनादीच्या आदर्श काल आवय बापायक वडिलांक मान आनी गौरव दिवंक आनी कुटुंबाचो बांद दिसपट्टे घट करूंक आदार दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवक्रिस्ताच्या मेजा भोंवती हजार नासतना ह्या माध्यमा मुखांत्र, टीव्ही मुखांत्र, फेसबूक तशेंच युट्यूबा मुखांत हजार जाल्ल्या सर्व आमच्या फिरगजकारां बसत देव पर्जे बसत आमी मागता हांव. तांचे तुजें बेसांव घाल. येवक्रिस्ताच्या बळान आनी पवित्र तिनादीच्या सक्तेन सर्व कुटुंबांनी माया मोग आनी एकवट रास करून दी आनी दिसान दीस वाडोवन दी म्हण आमी मागता हांव.
बापा आमचे मागणे आयक. त्याच प्रमाणे कोरोना पिडेंत वळवळच्या हर एका पिडेस तपासत आमी मागया. कोण सक्कडी ह्या पिड्या वरवीं कश्टांत गी, दुखांत आसात गी, निरासपणान बगल्यांत गी, आनी तशेंच नानंत तरेचे विशम परिस्थितींत ती आसात तर देव तांकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें आमी देवा मुखार दवरता आसतना 10व्या क्लासीच्या आनी PUCच्या भुरग्यां पासून ती आमी मागया. हे भुरगे बेगीनच आपली परिक्षा बरोवंक वेता आसतना सगळ्या भुरग्यांक शाबीतायेन सांबाळ. तुज्या आमली रगतांत तांच्या बोवार एक वय कर. कसली पिडा, कसलें वायरस तांकां येनासतना तांणी शिकिल्ले ते लिस्सांव अपुरबाय तरान तांची परिक्षा बरोवंक जाय जाल्यार सर सकत जाणवाई तांकां दी म्हणून आमी मागता आसतना काम होगडोन घेवन काम नासतना जायतीं जाणां कश्टान आसात. नानंतराचे रुली रेग्रोंत आज आडचोन आसात. असल्यांक देव बरी वाट दाखोवन दी आनी बरें करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, त्रिएक देवा, सगळें तूं पळोवन आसाय, सगळें तूं जाणाय बापा. हें सगळें जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता आसतना हर एका भुरग्यांतय कितें तें गरजेचें गी तें सगळें तांकां दी. सो जियेताय आनी राज करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. आब्बा बापा सर्गींच्या घेवूंडो घेवायन रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून उंड्या वायनान संगी बापा जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आब्बा बापा सर्गीच्या घेवूंडो घेवायन रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पद्दता त्या बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, बावडतान आनी मोगान पवित्रितेचें नांव उसारून तुका भेटयता ते आमच्या सेवेचे दणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां आपलेलें बलिदान जावं आमकां निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता हांव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपद आनी सस्नाच्या देवा, सरकळे आनी सतय आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुताणे पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलोच सर्वेस्पर, पूण तुमी एकच देव आसता, एकच जण न्हय. बगार एकच देव सैमाचे एक जण. तुवें उगडापा करून दाखयलो तुज्या महिमे सगोट आमी तेर बावडटा सात मानता आनी तुज्या पोताची तसेच पवित्र आत्म्याची ती संतर नसलेली महिमा कलतेपणे वळखता. खऱ्या आनी सस्नाच्या देवा एक एकल्या जाणाचो विशेष गुण आनी तेकांचे एकच सैम आनी समसारकी महिमा वंदून
तुका आमी प्रणिपात करता. हेच महिमा वाकणून देवदूत आनी सर्गींचे दळबळ एका स्थळान तुझ्या महिमेचे कीर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस पर तू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय. बापा, खरोच तो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जळ तुझ्या पवित्रात्म्या दडून इंद्रणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरोन सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परिचवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सश्टी कळोचे रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडटा सगट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापाजीच्या मरणासणे पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास काडटा आनी वच्छिविताचो उंडो आनी सोडवची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्या पितुमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास काड आनी फ्रांसीस आमच्या बगेम बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा, सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेला समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता. तुझ्या भुरग्यांचेर तुजे काकुतीचे दिश्ट सरय. तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ. दैवीकपणान सदांच उर्बेवन जावंक अखंड बावडत्यान बरोवंक तांकां तूं जाय जाल्यार सर कृपा देवय. ओंकार मेरे देवाचे मेज संगती बगेन दोनूदाणे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असेच्या सांत फ्रांसिसा बरोबर, सांत पाद्री पियन सांत आंतोनी बरोबर सश्ट्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा आमकां पावक
जेजो क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे जो थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून बापाक अब्बा बापा म्हूण आपोवचें वर्तें म्हूण आमकां दिलां तेंच बरें मागणें आतां भक्तेन सांगता आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवळ. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवळ. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गींच्या बागडमच्या सोडून जेजू क्रिस्त जेणे भरोशान अत्रक्तले आमकां तुज्या उदार काकुळदीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आकातांतले वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेजेची शांती समाधान माया मोग आनी एकवट सदांच तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मोग असो आनी एकवट असो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाळ भाव भयणीनो आनी भुरग्यानो पळय आमचो स्वामी जेजू पवित्र दुसरो जण देवा थंय एक जावन आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर आमची सोडवण केल्लो जेजू होस हाच्या जेवणाक आपयलेल्या आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान करचो आजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव चड वस्तू प्रात तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशें येता. जेजू ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांव वेगळाशा जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. काळजांत हांव सोम्या अर्गां दिता काळजांत तूं आयलाय रुपान उंड्याच्या मांस तुजें केलें रगत तुजें सेवलें सर्गींचे जिवीत जोडिले दुर्बळे हे बिडार जाला आतां रावळेर बावुरता उपकार जालोय देखून उदार आत्म्याक म्हज्या नवो जीव दिताय
रूप उण्याचे तू घेऊन आयलाय अर्जांतावन सोम्या अर्गांदिता काळजान तू आयलाय रूपान उण्याच्या मांस तुझे केले रगत तुझे सेवले सर्गीचे जीवित जोडिले प्रार्थया सर्वपदता देवा आमच्या बापा ह्या दाबाजेक परबे दिसा तुका तुझ्या पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएक देवा बावडतान प्राणिपात करून आज संस्कारान आम्ही वांटो घेतला तुझ्या शिवान अधिक अधिक आमकां बर आणि तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक संपूर्ण एक कर ह्या पर्या संवसारान बावडतान चलतना आणि शके सर्गात तुमकां रूप रूप पळयतना सगळ्या आमच्या जिवीत भोव पवित्रत्वेचे निरांता दिन वाचने वाकाणी जाव म्हण आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन पवित्राची वर्ती परब उल्हास तुमकां पाठयत आसतना त्यास पवित्र एकवट तुमच्या कुटुंबांनी येवंक माया मोगाचे वर्तेन संकेत जावंक वसोन्यांत ख्रिस्त शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेताव तुझे कृपे बळान रास तुझे परगडताव मासा रक्तान तुझ्या पोषण आमचे केलाय कृपे बेसावानी आमकांच तुवें भरलाय मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेताव तुझे कृपे बळान रास तुझे परगडताव मोगाळ पुता सोवे औकार मोरी आशीर्वादी आमकां